and I'd choose you. In 100 lifetimes I'd choose you. In 100 worlds I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do, and I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, every breath you take, I choose you. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. With our union we will move mountains, we will live on our knees, 'cause he'd choose us. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो या कुटुंबाचो सांजो जावन आसचे. आमचे रिशल लग्नाभ्यासा स्वीकार करूंक देव तेंपलाक वेच्या खातीर हांगासर आयतें जाला. कुटुंबाचे शारोतीन मोरे मायेची ससाय आमी मागया आनी त्या खातीर मोरये क्रिस्ता म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी, उलो माताव माये आमी तुजी भुरगी. तू आमची माय तू आमकां जाय, तुजे सशीन येता विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्ना आडवारां सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगी. सरस्परा देवा, आमचे दू रिशल आज एनोल्डा संगी लग्नाभ्यासान एकवटून या घरात तावन भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर आशिर्वादां वत म्हूण मागता. एकसुरान जावन भायर सरून वेचे आमचे दू जीवन संगाती संगी परत हे घर प्रवेश घेत आसतना सुफळ लग्न जीवन बांदूंक गरज आसची कृपा तांकां दी. त्या मुखांत्र आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खुशी सदा सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे चुकल्यां आमकां तशें आमची भक्तां भोगोस, आनी आमकां ताळयेन उडयता पूण वायट जाल्लें आमकां निवार. नामान बरे कुत्रे लागले सुमिते सदा सेंटा केसबेन अंसगे भाग्यवान मरे दरसने हम आपल्या खातीर नाजीकर आता आमच्या मरणाच्या वेळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. भाग्यवान कुटुंबा बेसावम चेरगार सलामच्या कामी देवाचे कुशेकार. शिकय तू आमकां भागी तुजी साथ, वायटा विघ्नान नेराक आमकां सदां काल. जेजू तू आमचो राय, मोरये तू आमची माय, जुते तू आमकां जाय, मातां तुमची ससाय. जेजू तू आमचो राय,
मुळे तो आमची माय, जुजे तो आमकां जाय, मागतां तुमची ससाय. मोगाळ पुत्रा सोबे आमकां तुवें आशिर्वाद दी आमकां. भगवान केले बरोबर आमच्या दिसणारे बापाचे पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. It was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise, to see us hand in hand. I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise, to see us hand in hand. I swear I always knew it's always been you. Bagaimana bersaja gue, orang kau kita jawab, dan sepanjang gue, berapa dia kita jadi politik dan jadi amin.
Sunita Bhagavan Maria Maria Svedaya Naman Maria Gustan Madalay Samta Jay Sanata Siyamta Tu Sajan Same for Jagsi Changes Abla Samiti Saka Naman Maria Gustan Madalay Samta Jay Sanata Siyamta Tu Sajan Same for Jagsi Changes Bhajan Thi Jajma Usanya Chikka Mahima Bapa Kani Putra Kani Koi Drasya Mahima Bapa Kani Putra Kani Koi Drasya Mahima Bapa Kani Putra Kani Koi Drasya Sumya Jizu, en order to Yal Karimukaru Berola. Tujen and Margaret and Bessal Magonku, Yas Altari Town to the Purpataka Diunu, two and Taka Wagay, Taka Workini, Other Kazari Bessasa Sacrament Gium Vichapure, Tuja and Tuja, our Maria Maike. आणि तुझ्या पस्त्या बापाई सांजा लगी विनंती करणं ताका वरते बेसावली सगळे कार्य बऱ्या तरान जावन आपल्या जिणे सांगाता घेऊन परत भितर सच्चाक देवानी जाल्ल्या कुटुंबाच्या सर संघा बसत संजानो ह्या तुमच्या भुरग्या खातीर देवा लागीं विनंती करा आनी ताका बेसाव दिया आमेन आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पयस जावन तुझे राज आमकां यो तुझे गुसे सरकार जाता तुझे संसारान नमान मुझे गुरपैन बदले समित जय संगता स्नेहता तू सदियान स्नेह पार जब सिके इंजिल द्वार महिमा बापा कानी पुता कानी कोई स्वस्ता सो विश्वजी कंका Amen. Sarila Lord Amen. Gloria Christa, Tuam Jimai Sergi, Ulo Madamai, Ami Tuji Murgi, Tuam Jimai, Tuam Kazai, Tuji Sashingirta, Vignahan Waran Sukadukan, Mai Duzo Adar Makram, Vignahan Waran Sukadukan, Mai Duzo Adar Makram, Mori Krista Mai, Tuam Jimai Sergi, Ulo Madam Mai, Ami Tuji Guri. Bless the Lord, oh my soul,
देवा देवा पुरा देवा पवित्र ज्ञान पृथ्वीच्या निसाय सगळ सोडेता ओवे गता पृथ्वीच्या निसाय सगळ सोडेता संत गोरीला वांगा पहिलो मान तुका सर्गीच्या देवा बाबा पहिलो मान तुका सर्गीच्या देवा बाबा सडस काढणं गोरीला म्हणे बेसांसी गे आणि सर्गीच्या देशमोये ओवे मुनिये मुझे तोंडा खेलता हा परिया लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझो श्वास मुझे नका लगता परिया कंतर कितलो लागानी मोइला स्थित कोणा तरी पण लोक पालवाना तांचो भुईच्या आंगार खेळतात किडा लागिये तू लागिये मोगा तू लागिये तुझे हात मुझ्या पाठी खेळता परिया
आणि एनोड आणि रिशालाच्या कुटुंबाच्या साम्यानं व तो बागी दीस एनोड आणि रिशालाच्या जिवितांत देवान पाव केला देखून तांचे सांगत आम्ही आनंद भोगताव देवा गर्गां दिताव आणि आम्हा सर्वांच्या मागणी एकूच जावन आसा आज तांणी पवित्र देवकरिसाच्या बलिदानाच्या संभ्रमा वेळार स्वीकार करचो लग्नाचो सक्रमेंत तांच्या जिवितांत तांकां सदांच तो सक्रमेंत आत्ता बरे तरान जियोवचो सर्वेस्पो देव तांकां फावो करून दी आनी आमकां समेस्तान तांचे लग्न जिवीत एक बरें आदर्श लग्न जिवीत जावं दी आनी तांच्या मुखार एक आदर्श पुताम त्या संवसारांत अस्तित्वाक येवं दी म्हणून आमकां समेस्तांची आशा आनी मागणी जावन आसा देखून एनोड आनी रिशाल तुमची आशा म्हणून हांव पातयता वय होय देखून श्रीगत विचाराच्या नांवान शेरे ह्या जाग्याच्या नांवान हांव तुमकां ह्या देवकरिसाच्या बलिदानाच्या संभ्रमांत हार्दिक स्वागत मागता आनी तुमी आयचे दिसांचे पयले मेळट तेणी बोर सांगात हाडूंक तुमकां सांगात हाडूंक देव पाव करून म्हणून हांव आशेतान मागता. मोगाच्या न प्रस्तावना देदवळस आमकां सांगला कालतो असलो वर्तो जाता आमकां सरी एकला की वर्तो जावंक मौन आसा त्या देखून आमी खालते जावया. आमचो न्हवरो बाब एनॉल्ड आनी रिशाल आयच्या ह्या बागी दिसा बुवापुरबायचो संदेश पदखेविना मुखांतर घेतली. खालतेपणान जी येत आसतना कशें वर्तें जावचें म्हणून ती शिकतली आनी हांगासर आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक या काजराच्या सक्रमेंताक साक्षीदारां तुमी जावन आसात. आमचे समेस्तांचे मागणे देवाच्या मुखार पावोवन दी आनी लग्नाचो संस्कार घेवच्या एनॉल्ड आनी रिशालाक मुखलें जिवीत तांचे नंदन करूंक कुमोक करून दी म्हूण आमी मागता. आनी ह्या संदर्भार आमी ना फावो सबार रितीनी तो सॅक्रिफीस भेटोवच्या खातीर पूण देवाच्या मजतीन आमी हांगासर आयल्या आनी ह्या सक्रमेंतांत आमी आतां भाग घेता. आमी
इनॉल्ड आणि रिशाला खातीर मागता आसतना आम्ही आमच्या जिवितांत आदारलेले सर सुखी आणि पदकां मती काडणं देवा लागचें भोगसाणें मागया आनी नितळ अंतस्करणांनी ह्या मिसाचें बलिदान देवा बापाक समर्पण दिवया. सांगाता आमी म्हणया हांव पालखी सरपंचरा देवा आनी तुका भावा भयणीनो म्हज्या उसारून सांगता मनाचे तोंडाक उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून पसून सदां सांगपाक वरी सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुसेस्पराच्या लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. नमस्कार करता आम्ही तुका विश्वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता. सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सुता सोमिया देवा देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. नित्या पवित्र देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. देवा सर वस्तूंच्या रचणारा मनशाकोळ रचताना दादल्या आणि बायले मध्ये एकवट असो म्हण तुझी कुशी तुवें दाखयले. हो आमचो भाऊ आणि ही आमची बहीण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवट हांगा आयल्यांत तर एका मोगान तांकां एकठांय आणि प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचे जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझ्या सोम्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सिराकाच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पोर नितीदार आनी तो पक्षपात करिना. दुबल्या विरोध तो कोणायचो पक्ष घेना.
अन्याय जाल्या मनशाचे मागणी तो आयकता, अनाथाचे विनवणेचो तो तिरस्कार करिना, विधवीच्या विलापाची बेपर्वा करिना. सगळ्या काळजान देवाची सेवा करता तो ताका मानवतलो. ताची मागणी कुपांची पावतेली. कलत्या मनशाचे प्रार्थन कुपांक तोपता. ते आपल्या शेवटाक पावासर विशेव घेवचे ना. महोन्नतान जाप दिसार आनी प्रामाणीक मनशाक नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसारीसर ते ओगे रावचे ना आनी सर्वेस्पोर गळाय करचो ना. देवाचे उतर हें Surya, to
सांत पावलोन तिमोथेक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भोव मोगाच्या पुता, हांव आतां म्हाका बालिकोसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकुट नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय, ताच्या येण्याक अत्रेगून आसलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. म्हाका पयले फावटी तणकेक उबो केल्ल्या वेळार कोणूच म्हजे पक्षेक रावलो ना. सगळ्यांनी म्हाका सांडून गेलो. हाचे खातीर देव तांकां गुन्यांवकार करिना जावं. पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशे म्हजे मरेपात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवरतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत शाबीत व्हरून पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचें उतर हे. Alleluia, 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 alleluia. Muktaso, serdans palso, sasti vidiuso. सर्गिनेणी सर्वांक पाठवसो. मोक्तो स्वादिक सोम्यासो. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. आपण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर पात येवन आसलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेसून ही ओपार सांगली. एक पावटी दोग सन मागणें करूंक म्हणून वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिसेव आनी एकलो सुंकागार. फारिसेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो. देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार अन्यायकार प्रतवारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10th 1 वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य नासतना फकत आपलें अर्दें बडोवन म्हणालो, देवा, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगतां, वो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटीं गेलो. पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हे. जेसू क्रिस्त दई म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आनी थोड्याच घडयांनी लग्ना बांदांत एकवटच्या मोगाळ
एनॉल्ड आनी मोगाळ रिशल पयल्यान पयलें आयच्या दिसाचे उल्हास तुमकां हांव पाठयतां. उल्हास तुमच्या दोगांय वडिलांक हांव पाठयतां. सद्या काळाच्या 30व्या आयतार आमी आसा. पोवा पुरबायेचे प्रस्तावान येदोळस पदरांनीन उल्लेख केले. आतां थोडो नियाळ तुमच्या लग्ना जिविताचेर आमी करचो तर आसडलें तुमच्या लगीन सवें उलोवचें. तुमच्या जिविताक आयच्या दिसा 3 गुळयो दिवंक हांव आशेतां. 3 टॅबलेट्स. काजरा दिसा कोणी गुळयो दिनात, पूण हांव तुमकां दिवंक आशेतां. ह्यो गुळयो लायफ लॉंग तुमी काणगेसय. दिसाक 1 गुळी 1 पावटी काणगेल्यार पावता. केदाळाय ती काणगे येत आनी ह्या गुळयांची कांय कंत ना. आतां तुमकां सायड इफेक्ट्स नात. खंयच्यो त्यो 3 गुळयो? पयली गुळी मागण्याची, दुसरी गुळी मोगाची आनी तिसरी गुळी मिसांवाची. मागणे, मोग आनी मिसांव. त्या 3 गुळयो सांगाता एक एंटीबायोटीक गुळी कंडिशन आसा. एंटीबायोटीक गुळी म्हळ्यार कलतेपणाची गुळी. हातूंय कांय सायड इफेक्ट ना, पिवची गरज ना. देखून कलतेपणाचे मागणे, कलतेपणाचो मोग आनी कलतेपणाचे मिसांव. पयले आमी ह्या पयल्या गुळयेक कलतेपणाचे मागणे. हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें कलत्या मनशाचे मागणे कुपां पिंजोवन वयर सरता. हांव परत सांगता, कलत्या मनशाचे मागणे कुपां पिंजोवन वयर सरता. आनी शुभ वार्ता घेता आसतना पोरात बोवा पुरबायची वपार जिसूत हांव. 2 व्यक्ती फरिसेव आनी सुंकागार देवाळाक येतात. तांणी देवाळाक गेल्लो उद्देश मागणे करूंक. पूण फरिसेव वचून थंयसर बडाय उलयता. सोम्या हांव हेरां बरी न्हय, हांव अंकारी न्हय, प्रद्वार हांवें आदारुना, अन्याय हांवें करूना, हांव दान धर्म करता, हप्त्यांत उपास करता, अशी ताचीच बडाय तो उलयता. त्या मागण्यांत कालतेपण नातलें. पूण सुंकाकाराचें मागणें भोव मोठवें वाक्य आनी मोठवीं उतरां. देवा, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. आनी हें मागणें देवाक थंयसर मानवता. तुमकां हांवें एक सवाल विचारलें तर एनॉल्ड आनी रिशल कोणें तुमकां सांगात हाडलें? कोणें? देवा. रिशल प्रोफेसर ताका गुत्ता. देवान जेजून तुमकां सांगात हाडलां. देखून सदांच तुमच्या जिवितांत तुमी हें केदींच विसरोंक नजो. देवान तुमकां सांगात हाडलां. देवान तुमकां एक केलां. उत्पत्ती पुस्तक 2 अध्याय 18वी ओळ आमी काडली तर देव म्हणटा, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्ही. देव कोनू हांव ताका फावो तसली सांगातीन करून दितलो. देखून खंडी जावन देवाची मांडावळ आसली. एनॉल्ड आनी रिशल तुमी एकसुरें आसचें बरें न्ही. देखून देवान तुमकां आयच्या दिसा सांगात हाडलां. आनी देव आमकां दिता आसतना कितें आमकां बरें, बऱ्यांतलें बरें तो आमकां दिता. देव दिताना आमकां बेस्ट दिता. इंग्लिशांत एक संज्ञा आसा, मॅरेजेस आर सेटल्ड इन हेवन बट सेलिब्रेटेड ऑन दीस अर्थ. आनी कंडिशन आमी म्हणयेत, सो वी गॅदर्ड टुडे एट बचपे. देखून एनॉल्ड, सर तर तुका देवान ह्या संवसारी हाडलां तर रिशला खातीर, आनी रिशल तुका जर तर देवान ह्या संवसारी हाडलें आसा तें एनॉल्डा खातीर. देखून तुमकां आयच्या दिसा एक केल्ल्या देवाक वा जेजूक केदींच तुमी विसरनाकात. म्हणण्याचो पुस्तक 8वो अध्याय 22वी ओळ सांगता, जाका एक पतीन मेळटा वा पती मेळटा ताका संतोष मेळटा आनी ताचे बराबर सर्वेस्पराची
कुरपा लाभता आणि खंडीत जावन आज तुमकां संतोष मेळ्ळा, तुमच्या कुटुंबाक संतोष मेळ्ळा आणि सांगाताच त्या लग्ना सक्रामेंता मारिपात सर्वेस्पराची दाराळ कुरपा तुमच्या जिवितांत सदांच आसतले. देखून पयली गोळी मागण्याक तुमच्या जिवितांत पयलो जागो दिया. आंबोरी तेर्स देवाचे उतर हे खंडीत जावन कळोवंक वचनाकात. तुम्ही धैर्यान सांगचय कोणी मेळटाना आमच्या लग्ना जिवितांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमी मागणे केदींच कळिल्लें ना वा तेर्स देवाचे उतर वाचचें केदींच कळिल्लें ना. मलगडी हांगासर आसात. मलगड्यांची एक सांगणी आसा. हांव कुवारमायेचें रजार केल्यार काजार बेजार जायना. देखून मागण्याचें जिवीत खंडीत जावन तुमचें जिवीत उसवाडाचें आनी उल्हासाचें करतलें. दुसरी गोळी कलतेपणाचो मोग. तुमच्या काजाराच्या इन्विटेशनार वयर लाव म्हणल्या वा मोग म्हणल्या उतरांत हांव थंयसर उतरां आराम जातात आनी आस्तावन तुमी दोगांय संपूर्ण मापान मोगाच्या जिविताक वेंग मारतात. बोवा पुरबायचें कीर्तन रिशल तुवें गायलें. ती उतरां परत उडास करची तर मोग पवित्र, मोग स्वादीक, मोग मोलादीक, मोग दयाळ, मोग सोसनीक आनी मोग जिवीत दिता. आनी तुवें तातूंत गायलें मोग लग्ना बेस सांबाळटा. मोग लग्नाचो बेस सांबाळटा. उपरांत तुवें गायलें मोग मोसोर करिना, बोडाय उलयना, मोग सांडून घालिना, मोग सांडून घालिना. आनी ह्यो दोन संगती मोग लग्ना बेस सांबाळटा आनी मोग सांडून घालिना. आनी खंडीत जावन हाच्या मारिपाती तुमचें जिवीत वर्त्या संतोषाचें जातलें. कशें तुवें आज सिंग केलें. हप्त्याक एक पावटी सिंग कर हेंच कीर्तन. हप्त्याक एक पावटी सिंग कर आनी हें व्हरता की थोडे पावटी अवकाश करून दी. आनी ह्या मारिपात खंडीत जावन तुमच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत मोग उणें पडचो ना. तोबियासाचें मागणें आमी आयकलें तर तोबिताच्या पुस्तकांत 8वो अध्याय 4 9वी वळ पर्यंत थंयसर तोबियास बोवा पुरबायचें मागणें करता. कुडीच्या वडण्याक लागून आमी सांगता येना. पगार प्रामाणीक काळजान आमी एकामेकाचो मोग करता. उतर प्राये पर्यंत आमी सांगता जियेशें कर. आनी आयच्या दिसा आनी तुमच्या जिवितांत सदांच हें मागणें आसूं दी. आनी एक काम तुमकां आयच्या दिसा तुमच्या दोगांय लागीं खंडीत जावन बँक अकाउंट आसतलें आनी तातूंत इल्ले मनी पयशे आसतले आनी आतां इल्ले करसल्यात आसतले. आसतावन तुमी दोगांयनी मोग म्हणलें एक बँक जॉयंट अकाउंट मोगाचें जॉयंट अकाउंट तुमी उक्तें करूंक आसा. केदाळा तुमकां भोगता मोग उणें जाता तो वळू तो एकामेका भरती करा. रिशल तुका केदाळा भोगता मोग उणें जाता तो वळू भरती कर. एनोल्डो तुका केदाळा भोगता मोग उणें जाता तो वळू तो मोग भरती कर. दीस वेताना ह्या दिसांत हांव वर्सां गेल्लेंच तुमच्या लग्ना जिवितांत आनी ह्या मोगाच्या अकाउंटांत मोग उणें जावंक नजो. मोग सर्तीक जावन येवंक जाय. तिसरी आनी निमाणी गोळी कलतेपणाचें मिसांव. एनोल्ड आनी रिशल तुमी भितर येता आसतना दोगां जावन आयल्यात. पाटी येता आसतना व्हडलें वचें तुमचेर आसतलें. एक जावन तुमी पाटी वेतल्यात आनी पाटी येता आसतना जेजू तुमकां नवें मिसांव दिता. आनी तें मिसांव कुटुंबा जिविताचें मिसांव. हें मिसांव तुमी दोगांयनी सांगाता करूंक आसा. एक आदर्श कुटुंबा जिवीत तुमी बांदून हाडूंक आसा. भगवंत कुटुंबाची देख तुमी तुमच्या कुटुंबा जिवितांत काडून घेवंक आसा. आनी आदर्श पती आनी पती जावन सक्कड तारून जोड्यांक तुमी एक मेलपांत दिवंक आसा. भुरग्याक सल्म दिवंक आसा. त्या भुरग्यांक बाबार्थान तुमी व्हड करूंक आसा.
आणि तुमचे तावन कंडी जावन या बचपे पिरगजेक आमच्या मंगळूर दिएसीसीक एक आपुरबायेचे आदर्श कुटामो मेळोंक जाय. हाचे दुसऱ्या वचपाक आमी गेल्या हांव तर सांव पावलो तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत थंयसर सांगता म्हजें झूज हांव बरें झुजलां, म्हजी धांव हांव बरी धांवलां आनी म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. एक प्रायवंत स्त्रियेक हांव कुमगार दिवंक गेल्लो. तिची एक प्राय 87 वर्सां आनी कुमगार दिता आसतना ती म्हणाली, फादर म्हाका मरान येवंक मागा. म्हाका एक घडी शॉक जालो, कित्या खातीर ती तशें म्हणटा आनी बऱ्या भलायकेन ती आसा. आनी तो वळ तिणें सांगल्ली ती उतरां म्हज्या मतींत आजुनी उडास आसा. फादर ल्हान प्रायर म्हजें लग्न जाल्लें, सबार कश्ट म्हज्या कुटुंबा जिवितांत आयिल्ले, पूण भोव आपुरबायेचें लग्ना जिवीत हांव जियेलां. आदर्श पती हांव जाल्या, आदर्श आवय हांव जाल्या, आतां म्हजी नात्रां आसात, आदर्श आजी हांव जाल्या आनी व्हडलो संतोश म्हाका भोगता. आनी त्या कुटुंबाची वळख म्हाका आसली. सगळें कुटामो एक भोव देव भिरांतीन, भोव दादोसकायेन, भोव संतोषान म्हणल्या बरी तें आसलें. आनी ती म्हणटा, फादर देवान म्हजेर सगळीं बेसांवां वतल्यांत आनी म्हजें मिसांव कितें आसलें, कुटुंबा जिविताचें मिसांव, लग्ना जिविताचें मिसांव हांवें बरें करून केलां म्हणली तृप्ती म्हाका आसा म्हणून ती म्हणाली. असली ती धैर्याची उतरां कंडी जावन सांगोंक कश्ट. मोगाळे नोल्ड आनी रिशल, तुमी तुमच्या उतर प्रायेक पावल्या उपरांत तुमी अशेंच म्हणूंक जाय, आमच्या कुटुंबा जिवीत आमी बरें करून जियेल्लें आसा, आमचो भावार्थ आमी बरो करून सांबाळला. आनी असली दादोसकायची उतरां हर एक फावटी हर एकल्या लागीं मेळटा आसतना तुमी उसारूंक जाय. तर परत ह्यो 3 गळयो उडासा काडचे तर मागणें, दुसरें मोग आनी तिसरें मिसांव. आनी ताच्या संगाता तुमकां हांवें म्हळें एक एंटीबायोटीक गोळी. एंटीबायोटीक कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा जावंक पुरो बॅक्टेरिया मारिपात कसलेंच इन्फेक्शन जावंक नसो त्या खातीर दिवच्यो गळयो. आनी तुमच्याय ह्या कुटुंबा जिवितांत, काजारी जिवितांत, प्रस्तुत संवसारार जियेत आसतना कसल्याच संगतींक बली जायनाशें भोव आपुरबायेचें कालतेपणाचें जिवीत जियोंक तुमकां ही गोळी. तर कंडी जावन ह्यो संगती तुमच्या जिवितांत तुमी उडास दवरतल्यात. उडास येना तर व्हिडिओ तुमी वर्सां हेपटी पळयल्यार जालो, तो व्हडलो उडास तुमकां येता. देखून आमी हांगासर आसले सर्व यासक आयच्या दिसा आमच्या मागण्या सांगाता तुमकां दोगांयकी एनोल्ड आनी रिशल लांब लग्ना जिवीत सांगाता संतोषान, माया मोगान, दादोसकायेन, भुरग्यां बाळां सोवें, कुटुंबा जिविताच्या संतोषा सोवें देव तुमकां फावो करूं दी. कितें तुमची आयच्या दिसा मागणी आसात त्या येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार कितें तुमची आशा जेसूक तुमी सांगतात, मागणी कितें तुमी जेसूक सांगतात वा जेसूक भेटयतात, ती सगळी मागणी, ती सगळी आशा, कुटुंबा जिविताचो संतोष तुमच्या जिवितांत दराळ मापान सर्वेस्पोर देव वतून दी. म्हणून आमी हर एकलीं हांगासर आसले याजक आनी आमी हांगासर आसले हर एकलीं तुमच्या खातीर मागता आसतना देव तुमकां सदांच मागण्याच्या जिविता मारिपात, मोगाच्या जिविता मारिपात आनी कालतेपणाच्या जिविता मारिपात, तुमच्या जिवितांत कालतेपणा मारिपात वर्तें जावंक आनी तुमचें मिसांव कितें आयच्या दिसा देवान तुमकां दिल्लें आसा तें मिसांव बऱ्या रितीन करूंक तसो पवित्र आत्मो तुमकां आदार दिवूं दी म्हणून ह्या येवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्पोरान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तिरकरच्या तुमी ह्या देव मंदिरान आयल्या. ह्या तुमच्या मोगाचेर क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केला आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावो आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळो. ह्या किरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता.
या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वसीर हांव तुमकां विचारतां। एनोल्ड आनी रिशल कोणीच बोळ करिनासतना पूण आप कुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगासर आयल्यात। तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेका मान लेखूंक तुमी तयार आसात? देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करून तुमी तयार आसात? लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात तुमी धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभेवचेर तुमची कपलात उसारात। हांव एनोल्ड तुका रिशल म्हजे पतीन म्हूण घेता। सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता। हांव रिशल तुका एनोल्ड म्हजो पती म्हूण घेता। सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता। तुमी ते पवित्र सभे वजीर एकामेका दिल्या ती कपलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं। जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडूं नये। आमेन। ह्यो मोतयो आनी हे बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं। रिशल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणान म्हूण ही मुदी तुका दिता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी। एनोल्ड म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी। खाना नगरांत लग्ना मटवांत हजार जाल्लो जेजू आनी आज हांगासर हजार जाल्लो तोच जेजू। एनोल्डाक आनी रिशलाक ताणें एकवट आयला। आतां तांचें जिवीत सुगम जावं दी, लांब जावं दी, अपूर्वयाचें जावं दी म्हणून तांचे खातीर मागोवंक हांगासर मुखार येतात भावार्थ्यांची प्रार्थना। सर्गींच्या बापा, या संवसारान मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक वेंचलाय। ह्या तांच्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता। जवाब बापा आमचे मागणे आयक। एनोल्ड आनी रिशल मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो। त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता। एनोल्ड आनी रिशल सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाच्या जिणेन पळजळूं गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन ती फुलो म्हूण मागता। पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लुक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय। एनोल्ड आनी रिशल हांचो काजारी जिविताचो संबंद जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचें कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता।
सगळ्या काजारी जोड्यातय मोग आणि विश्वास राज करू म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आज हांगासर लग्नात एकवटल्या ओकले नवऱ्याच्या आवय बापायचेर आणि हांगासर हजर जाल्ल्या सर सांद्यांचेर तुझो आशीर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान राहू आणि माया मोगान जीव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एनॉल्ड आणि रिशल सतानितीच्या मेटांनी सोलो मोगाच्या आणि समाधानाच्या जिणेन परजळो गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन ती फुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. पती पतीने सो एकवट क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. एनॉल्ड आणि रिशल हांचो काजारी जिविताचो संबंध जेजू क्रिस्ताक आणि पवित्र सभेक असच्या संबंधा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आणि मोगाचे एक आदर्श जाव म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गेंच्या मगाळ बापा, आता आम्ही उच्चार सांगलेली थोडी प्रार्थना आणि आमच्या काळजाच्या गुडायन रोवन असलेले सबार विषय तुझ्या मुखार आम्ही दवरता. खंयचे सर्व आमकां बऱ्याक पडटा गे ते सर्व आमकां फावो कर. खंयचे बऱ्याक पडना गे ते आमकां दिनाका. आणि आयच्या दिसा लग्न बेसांत एकवटलेल्या एनॉल्ड आणि रिशलाक सदांच बऱ्या भलायकेंत आणि लांब अवकांत राखून सांभाळून वर हे आम्ही मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोमिया मारिफात. आमेन. Yo mogar bapa Diyo tuja may nagsamarpita Mogam sa bapa suwe asa Swikar kermun kami magda Gikani ko yo mogar bapa Diyo tuja may nagsamarpita So Bapa sabi asa Swikar kermun kami magda Ni Bapa Iyaka Kanika Sumi ang kansita Ni goodbye Or mapa Bawo Samchak segi suka Su polvo herbitau Suktuk tuje moti khatau Terpadu amche tuje besau Yesus tuje kaya shitau. म्हज्या बाबा बहिणीनो, आमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हणून आता आम्ही मागया. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या पवित्र सभेच्या आदावा सरीसफोर मानून घेऊ. बो मगाळ बापा, तुवेंच लग्न बेसाक राहिलेली आज्ञा मानून घेऊन आमच्या भावा आणि बहिणी पसत जेजूच्या मीतमेर नसलेल्या मोगाचे बलिदान आम्ही तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसांत तुझे कुशेक मोगान पाळो देऊक या पती पत्नीक या बलिदानावर गटाय दे म्हणून आम्ही मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्वर तुमचे सवे असो.
तुमचे सोबे आसो आमची काळजा उबारुया आमी सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देनवासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदरा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो पती पत्नीक एका काळजाचे करून लग्नाचे तुटन असलेले गांठीन तू एकवटायताय आणि तांचो पवित्र निर्मळ एकवट सुफळ करून तुझ्या आपणायल्ल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय केदे जाणवायची मांडावळ तुझी तितली वेचीत कृपा तुझ्या मोगाची सैमान जल्मा आयलेली भुरगी बरवशाची सुंदर फुलां आमच्या प्रतवेची नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुझ्या वाडत्या कुटुंबाची जेजूचे पतिणेन मांडलेली प्रतवेर जेजूचो परमोळ शिंपडायतेली धमधमीत शिवती जायो आबोली देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळान आता आमी गायता सर्वेस फोटो सर्वांनी संसार भरला तुझा वैभवा उसकी तुकाचे उसकी तुकाचे सर्वेस पोराचे बापा खरोच तू पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारावतेले हे म्हज्या उडासाक करात Babar so good pargatoya. Sunya Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन हो आम्ही प्रगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा
जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो गुंडो आणि हे सर्वांची काळज तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतल्या आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची खापरूत कर. तांकां आनी जिसल्या गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें फजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची देख आमी मागता. अहंकार मरे देवाचे माये सांगाती बागेवन झुजे तिचो पती बागेवन देनबेतां आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपावत बेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजून आपल्या आपोस्तलांक मागणें करूंक शिकयल्लें. बोवा पुरबायाचे मागणें तें आमच्या घरांनी आमी सदांच म्हणटा. आतां आमी सर्व सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्त सवें ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकनीचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हूण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकवटायल्यान तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सरस्वर आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा, कांयच नातल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय. सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटास. मनशाक तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय आनी बायले केली संगतीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनी बगार एकच फूट जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानी मोडून वचो म्हूण तूं शिकयताय. सरस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रूपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभतावन मनशा जोडयेक तुवें दिलो आशिर्वाद मूळ पदकाचे ख्यास्तीन वा भुरतेच्या फरमानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां के तुजे साकनीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नान आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचे जावं तिचे काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकणटा त्या असल्यांची देख घेवन ती सदांच चलोवं. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं. तिका तो आपली समसारके संगतीन आनी आपणा बरोबर ससनाच्या जिविताची दायज म्हूण वळखूंक घेवं. तिका तो फावो त्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं भोवरतान थीर रावूं, तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगतीन विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बोळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ते जेजूको साक्षी दिवं. आनी शेकी आशिल्लें उतर प्राय पावल्या उपरांत भगेवन ताच्या संगता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सुख सोडून तांकां फावो कर.
क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजकोट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमिया जेजू क्रिस्ताची शांती सदांकाल तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. माया मगसो गुरसावन आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. काना नगराच्या लग्नाच्या मटवांत हजर आसलो जेजू क्रिस्त हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक हांगासर आयलेली आमी सोमेस्तां सुभागी. सुमिया देवाचे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या देकान सर्गीचे पोषण पिचियेचे दैवी हिरातांका मोगाने टामचे दी सोम्या देणे तुझे. सोम्या देकान सर्गीचे पोषण पिचियेचे दैवी हिरातांका मोगाने टामचे दी सोम्या देणे तुझे. जीवितासो ओटो तुमकां हांव दिता सासणी जिविता तुमकां हांव आपयता. जीवितासो ओटो तुमकां हांव दिता सासणी जिविता तुमकां हांव आपयता. घेया काया अवसया सर्गीचे मानाका रादोसया. घेया काया अवसया सर्गीचे मानाका रादोसया. सोम्या दिकान सर्गीचे पोषण पिचियेचे दैवी हिरातांका मोगाने टावचे दी सोम्या देणे तुझे. मोगासो उपादेश तुमकां हांव दिता सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. येया घेया सर्गी दया लाला बावडांक मोच्या आगासया. सोम्या देकान सर्गीचे पोषण पिचियेचे दैवी हिरातांका मोगाने टावचे दी सोम्या देणे तुझे. सुखान दुखान पिडेन भलायकी रावता विश्वासी सोम्या आमी राखण सोबास शेवट पर्या घालीव म्हाका
तुझी विश्वास पोलाद वाळूंक मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या वाळूंक कुर्बेजर मोगान आमकां वाळूंक कुर्बेजर जीव समर्पण धैर्यान आमकां संवसार दर्या जिणे धर्मा कस्तान वराचे वादळ येताना मोगा सोवास लग्न जिविता तुझे संगी सोम्या केदीन समसोना विश्वास पोलाद वाळूंक मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या वाळूंक कुर्बेजर मोगान आमकां वाळूंक कुर्बेजर जीव समर्पण धैर्यान आमकां प्रार्थोया सर्गेंच्या बापा जाणवायेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय इनॉल्ड आनी रिशॉल आमच्या बाबा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासत तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासान करता हे बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायल्याय आनी एका उंड्यान आनी एका पिवनान ददोशी केल्याय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुझ्या पुता जेजूचे नावे दया करून बसात दया करून बसात मोगाचे न्हू भोवपुरबायचो दीस एनॉल्डाच्या आनी रिशालाच्या लग्नाचो दीस लग्नाचे कार्यक्रम इगर्जेंत आतां बेगीनच संपता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणून हांव उबो रावलो तुमकां बगोवंक पुरो कित्याक पाद्रे देव बरें करूं म्हणटा गे म्हणून आज देव बरें करूं म्हणून जें आसलें इनॉल्डाच्या आनी रिशालाच्या तर्फेन कोणें मानेस्त अल्फॉन्स डिसोजा दीस आनी रात म्हणून कळमीत नासतना फाटल्या 6 म्हयन्यांत तो ताणें वावर केला आनी वावर करन आयच्या दिसा देव बरें करूं म्हणून ताका बारी खुशी आसली पूण बयसिद्धू आगलिल्ला दीस रात गुला भोवला गोला आतां गोवंक इल्ले कस जाल्यात भोवंक कस जाल्यात तुमी थकड्यांनी तांकां पळोवना जावंक पुरो आतां मागीर फलाक वेतना पळया त्याच कार्यक्रमांत बिजी आसतना एक ल्हानशें दुर्घटन जालें तांचे स्कूटर आड पडलें भोवशा पांयाचेरच पडलें म्हण दिसता आतां 2 पांय आसले तांकां 3 पांय बरी दिसतात जाल्यार पूण जाल्यार इगर्जेचो मोग आसा ते ताणा येतात आनी ताणें म्हज्या लागीं सांगिल्ल्या तांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणची उतरां पयलो भाग हांगासर इगर्जेन चलयता दुसरो भाग हॉलांत आसा ते हॉलांत MCN आसात पुरा करतात आनी तांकां थंय करी येता ते म्हळ्यार वयर सोडोंक ना हांगा वयर सोडोन तिके कस जातात सद्दां ते वयर चडताले केदाळे फाटल्या 2-3 म्हयन्यांनी पूण आतां तिके कस जाल्यात मोगाचे न्हू हांगासर आसात आमच्या फिरगजेचे विगार मानादीक बाप अँड्रू डिसोजा म्हजे क्लासमेट आमी दोगी जाण सांगाती भोव अपुर्बायेचे व्यक्ती ते जावन आसात आमच्या देशी खंयचोय एक याजक आसा जाल्यार ताणें नवें चिंताप ताच्याच मती प्रमाणे चिंतून तें कार्य रोवपाक हाडलां जाल्यार मानादीक बाप अँड्रून एका टायमार यक्षगानांत भारी मुखार गेल्ले ताच्या उपरांत दैवीक अमृत ताच्या उपरांत आंतरराष्ट्रीय पैयणां आनी देशा भितरलें कसलें चिंताप ताणें चिंतलां मात न्ही तें कार्यगत केलां आनी आमच्या फिरगजेक ते विगार जावन मेळ्ळेले म्हाका बारीकून संतोष आनी लोकांकी सगळ्यांकी संतोष त्या देखून आयच्या दिसा विसाचो संदेश ते जी येल्यात म्हणून तुमकां सांगता खालतो आसलेलो वर्तो जातलो ताणें तांचे केल्लें हरियकार रितीचें कलतेपण तांकां येदोळ पर्यंत वर्तें करन आयलां आनी मुखार ते वर्ते जावं दीत म्हणून आमी आशेता तांकां आमी या आयच्या काजराच्या सर्व हांगासर आयिल्ल्या आनी प्रते रितीन अल्फॉन्स
डिसोजाच्या तर्फेन आनी ताच्या कुटुंबाच्या तर्फेन आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. त्या सायडींतल्यान पयलें सांगता हांव. हांगासर बसून आसात आमच्या मोगाचे फादर ऑस्टीन फेर्नांडीस. आमच्या ह्या फिरगजेंत 2006-2007 2 वर्सां ते काजीतोर जावन आसले आनी लोकां मोगाळ. आतां ते लोकां मोगाळ खंय कार्यक्रमाक वेळार आनी पयले येतात. अर्दे वर न्ही, 1 वर म्हणे पयले येतात. देखून हांवें तांचो आवाज येवच्या पयलें सांगलें. भविश्य आवाज येयल्लो जातानाच आमचे ऑस्टीन पाद्रे पायले म्हण आनी आयलेच. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या बगलीन आसात आमच्या सेमिनरीचे रेक्टर, कृपा सदनाचे रेक्टर फादर केविन. ते गांवान किऱ्यांतले. तांकां किन्नीगोळी किऱ्यांत म्हणचे हांवें. ताचो बाब किन्नीगोळीत आसलो. त्या देखून म्हाका तांची वळख आसा बरी. आनी प्रसंग तुमी आयकलो. खरी एकी प्रसंग तशेंच बरें तयाराय करतात. आनी त्या देखून आतां सक्कडांनी विचारचें फादर केविनाक प्रसंग दिचे म्हणून. भौशा एनॉल्डाचे क्लासमेट हय, व्हेरी गूड. आनी हांगासर तांकां बरीच लागशिल्ली संबंद आसा. आनी आयच्या दिसा भोव अपोवरबायसो आनी अर्थ बरीत प्रसंग ताणें दिवन आमकां समेस्तांक ताणें संतोश आयला मात न्ही व्हंकले न्हवऱ्याक मस्त विशय दिल्यात. तांकां उडास दवरूंक ना, कांय उडास येना जाल्यार व्हिडिओ म्हण सांगलां. व्हिडिओ आनी मागीर एक बँक अकावंट. ती 2 उडास दवरा, बँक अकावंट आनी व्हिडिओ पळोवंक आनी तुमचें लग्नाचें वेतनंदन जातालें. त्या कुशीन बसून आसात मनात एक बाप फ्रांसीस डिसोजा. आमच्या कृपा सदनांत तांची वस्ती. ते आत्मीक निर्देशक जावन आसात. केवळ कृपा सदनाक मात न्ही, सगळ्या फिरगजेकच आमचे ते आत्मीक निर्देशक. फाल्यां आत्मीक संगती जाल्यार तांच्या लागीं आमी कन्सल्ट करचें. भोव अपुर्वयाचे बरपी ते जावन आसात. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मनात एक बाप स्टॅनी मोंतेरो. आमच्या पूर्ण शेतांत भोव अपुर्वयाची सेवा तांणी 3 वर्सां दिल्या आनी भोव प्रख्यात ते जावन आसले. आतां ते इंदू बेट्टू फिरगजेचे विगार जावन आसात. इंदू बेट्टू जावन हांगा येचे जाल्यार आतां चिंतून पळया. गडीच्या अखेरीक जाल्यार ते तांच्या मोगान आज वेळार दनपारांत थंयसरल्यात म्हण दिसता. हांगासर येवन पावल्यात आनी तांणी त्या कुटुंबाक संतोष दिला. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. मनात एक बाप आल्बन डिसोजा. म्हज्या की सिनियर जाल्यार म्हजे बरे मित्र ते जावन आसले आनी आतां ते पालदाने फिरगजेत निवृत्त जाल्यात. पालदाने व्हंकल पालदानेचे जाल्ल्या निमती व्हंकलेच्या तर्फेन ते हांगासर वेळार पावल्यात आनी भोव अपुर्वयाचे व्हंकले न्हवऱ्याचे वयर मुळचें मागणें तांणी मुळां आनी तांचे बेसांवां तांणी दिल्यात. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. फादर फ्रांसीस रोड्रिगस आद्यापाडी फिरगजेचे विगार. तशेंच आंतोनी कट्टेचे मुख्यस्त. ते विगार म्हणूंक जायना पूण एक कडेन विगार आसल्या भोवता तांचे आंतोनी कट्टे तेच आसात. भोव अपुर्वयाचे व्यक्ती. बरपां बारी बरी बरयतात. तांची बरपां वाचूंक बारी खुशी जातात. नवे नवे विशय गुणावन वळसावन पुरा आकर्षक तांचे व्यक्तित्व. कित्याक मल्टीफेसेटेड पर्सनालिटी ते. त्या देखून आज ते आमच्या मोगान मिस्टर आल्फोन्साच्या मोगान हांगासर पावल्यात. तांकां आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. मनात एक बाप रॉनी डिसोजा. तांची वळख सगळ्यांक आसा. पाद्रेपांक पुरो आसा. कित्याक म्हळ्यार व्हडल्या व्हडल्या हुद्द्यांनी ते आसले. प्रेसार गेल्यार त्या प्रेसान ते आसले. पंप पेट्रोल पंपाचो ते दरी जावन आसले. DSCचे प्रोक्युरेटर जावन आसले. ते पुरा तांकां पळयतना कांय कळना. एकदम सादे खालत्यांक वर्ते करतले म्हणून तांकां येदोळच वर्ते केला आनी मुखल्या जिवितांत आनीकय वर्ते ते जाताले म्हणून हांव तुमकां तिळशितां. ताच्या उपरांत म्हाका सांगा पाद्रेपान सांगिल्लें सारकें जालें म्हणून तांकां आमी अभिनंदन फाटयता. हांगासर सबार धर्म भयणी आसात. धर्म भयणीक विविध मेळाची आसात. तशेंच
सैरी दैरी लागशिल्ली आपयिल्ली सकडी आसात तांकां एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा आसतना बुकलो देव बरें करचो वांटो हांगासर आमच्या हॉलांत कुटुंबाची चलोवन व्हरतलीं पूण हॉलांत थोडीं वसनांतलीं थोडीं आसतात कित्याक म्हळ्यार तांकां मस्त कार्यक्रम आसतात आनी खोयाराच्या संद्याक हांव अल्फोन्स तर्फेन प्रत्येक रितीन देव बरें करूं म्हणटा बुवा पूर्वयांतनी गायन केलां आनी त्या गायनाची रूस आमकां गुत्त आसा हर एक फावटीन नवेंच म्हणल्या भशेन ती करतात आनी गोंयान तांचो कोयर मिस्त्री ऑलवीन आज हांगासर हजर आसा तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें म्हणून देव बरें करूं म्हणची उतरां अखेर करता आसतना आमची भयण रिशाल येदोळ पालदानेंत आवय बापाय वट्टूक कुशेन आसली आनी मुखार हितून कुशेन आसतलें पण वट्टूक एनॉल्डा वट्टूक आनी त्या कुटुंबाच्या तेरेस बाय पळयता म्हाका आनी अल्फोन्स पळयता सगळ्यांचे सांगता तुजी देंडी हांगासर वापारूंक आनी वाडोवंक अवकाश आसा ह्या फिरगेचेर मस्त बरी तालेंत आमच्या फिरगेचेंत आसात आनी व्हडल्या मट्टाक ती वयर गेल्लीं आसात तुवें थंयसर वशी येता एनॉल्डाक बरें एक कुटुंब बांदूंक तुवें कुमो करी येता आनी अशें तुमचें कुटुंब भागी जावन दी म्हणून बेगाराच्या तर्फेन आतां तुमचें लास्ट आसा पळय बेगाराच्या तर्फेन हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार तांणी सांग म्हण सांगल्या खातीर ते देखून तुमकां हांव अभिनंदन पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आमचो सर्गींचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांत सदां आसो तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोन तुमकां बुजवण आनी सगळ्यां लागीं शांतीन तुमी जिये देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव दुर्बळ्यांक आनी कती दुखींत सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां इनाम मेळ्ळो आनी हांगासर एकठांय जाल्ल्या तुम्हा समेस्तांचेर सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो आपली धराळ आशिर्वादां घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा Tell me sweet lies when you think you're out of love. Hold me real close when you think you're not enough. 'Cause I'll wait with you all of these nights.
all of your fears when you let love in and it's not what you thought it is. Tell me, can you love like this when you've never loved before? Tell me you can love